वर्षी पडदा घडून हाडटल्या तियात्र अकादमी आमची बरी तेच परी ह्या त्या दिग्दर्शकान ताणी इतलो तपस घेवन ह्या भुरग्यांक तयार केल्या. त्या भुरग्यांच्या आवय बापायन ताणी आपल्या भुरग्यांक तियात्रांत येवपाक उत्तेजन दिलां आनी विशेश करून ह्या स्पर्धांनी भाग घेतल्या भुरग्यांक ताणी सगळे सांडून तियात्राच्या एसआयएफ हाजेर जावन आपलो गूण दाखयला. तुमकां सगळ्यांक म्हज्या काळजांची पोरणी पयली. हालिसराक वेवसायीक त्या मळारूय आमी पळयतात. बरे बरे टॅलंट्स येतात, वो ग्रूप टॅलंट्स येतात. वो संतोशाची गजाल असली नवी मुखामडां पाडकार पडयताना मन धादसता. हे आदल्या काळार कमी प्रमाणान दिसताले, म्हणजे नवे नवे टॅलंट्स पाडकार येवप कमी जाताले. तशेंच आयज कोंकणी पाडकार वेवसायीक मळार लेगीत जायत्यो बऱ्यो गजाली घडटात. आयज कोंकणी तियात्रांनी वापरतात ती कोंकणी भास कांय प्रमाणांत सुदरल्या. डायलॉग्स चालते न्हय, पूण ग्रेस कोंकणीन बरयतात. ग्रेस आनी रसाळ आयकून बरें दिसता. आनीकूय जायतें बरेंपण जालां. माची निडो, बिजली, संगीत आदी. आयज तुमी भुरगीं कलाकारां फाल्यांचे तियात्र पाडकाचे खांबे. कितें बऱ्यो गजाली तियात्र पाडकार घडटात त्यो घेवन तुमी फुडें वचूंक जाय. आयज तियात्राक अकॅडमी भाव जाल्ली आसा. ते अकॅडमीचो बऱ्या पैकी आमी उपयोग करूंक जाय आनी तियात्र वयर काडून वावरूंक जाय. म्हालगड्यांनी भुरग्या कलाकारांक बरें मार्गदर्शन दिलां.